आयचो 20 वर्साचो खासदार फक्त वचून रिबिना कापता आणि प्रोजेक्ट आसा थंय वचून उद्घाटनां करता, हेचे शिवाय कांय ना. आज पर्यंत ताणें खंयचेच पयशे आपले येतात ते 50% सुद्दां मोडूंक ना असो सगळो आमचो अहवाल दाखयता. तुमचे हेचे फुडें तुमकां कितें चॅलेंजीस आहा तुमचे ऑपोनंटाचे जे काँग्रेस आहा हे आहा तेजे? काँग्रेस पक्ष आणि बीजेपी पक्ष आयज कोण तोच कळना. काल काँग्रेसीन आसलेलो आयज बीजेपीन वता, काल बीजेपीन आसलो आयज काँग्रेसीन वता. हूज हू म्हणून जेन्ना आमकां पयलीं आसताले करंट अफेर्स तेन्ना विचारताले हू इज द चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा, हू इज द प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया, हू इज द फायनान्स मिनिस्टर ऑफ इंडिया, अशें ते आसताले. हू इज द बेस्ट क्रिकेटर इन इंडिया, अशे तरेतरेचे प्रश्न आसताले हूज हू म्हणून. आयज हूज हू सांगप कठीण. बाबू आजगांवकर म्हणटा हो आपलो लास्ट टायम की आय विल नॉट चेंज द पार्टी. बाबून कितल्यो पार्ट्यो बदलल्यो. फ्रांसीस सार्दिनान कितल्यो पार्ट्यो बदलल्यो. फ्रांसीस सार्दिनाचो चेडो थंय बसून आम आदमीच्या पार्टीच्या हाचेर सांगता की आपूण आम आदमी पार्टीचो काँग्रेस लुटेरा म्हणून. ताजो बापूय आयज जो काँग्रेसीक गाळी घाली तो आयज सावथ गोवाचो कॅन्डिडेट. नॉर्थ गोवा काँग्रेसी कडेन कॅन्डिडेट ना. गिरीश सावथाचो मनीस तो आयज हांगा येवन रावला कित्याक तेंचे कडेन कॅन्डिडेट ना नॉर्थाक. सो अशी परिस्थिती आसा, तेंचे कडेन कॅन्डिडेट ना. आसा ते खंयसून खंय उडयो मारतले ते गॅरंटी ना. आम आदमी पार्टीचे कॅन्डिडेट नॉट फॉर सेल. फाटल्या म्हयनेभर जे आमी प्रचाराक भोंवतात तातूंतल्यान इतली प्रकारची उर्बी आयिल्ली आसा की आमी साधारणशे 7 ते 8 हजाराचे मताधिक्य घेवन आमी हो मतदारसंघ जो आसा पळय न्ही तो भारतीय जनता पक्षाक जिखून हाडटले अशें. 23 तारखेक इलेक्शन जाले नंतर जो विकासाचो एक आवंडो घेवन किंवा एक उमेद घेवन आमी जे पावल मारिल्लें आसा किंवा हांवें जो प्रवेश केल्लो आसा ताका आमचे पुढारी जे आसात बाब श्री विनय तेंडुलकर आनी विशेष करून आमचे मुख्यमंत्री बाब श्री प्रमोद सावंत हांच्या मार्गदर्शना खाली एकंदरीत सगळो गोंयचो विकास जाता हातूंत दुबावूच ना. कारण एक पद्दत आनी एक रीत आनी एक रिवाज आमकां घालून दवरले आसा बाब मनोहरभाई पर्रीकर. म्हाका खात्री आसा की आज आमी जेन्ना फॉर्म भरतले आनी ताजे नंतर मागीर घर घरो चलो अभियान आसतलें. हे सगळे अभियानात आज फाल्यां परां म्हणजे 23 तारीख पर्यंत आमी सहभागी सगळे आसतले अशी आशा बाळगिता. आनी परत एकदां म्हणटा की भारतीय जनता पक्ष शिरोड्या मतदारसंघात इतले मताधिक्यान की हाजी पयलींच जिखूना हो इतिहास घडटलो.